बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक समेस्तांक कर्मेलित याजकांची नावे मोगस प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 8 तारीख दीस सोनवार सध्याकाळसो 6 हप्तो. सान जोसेफिन बाकीता एक अंकवार ही सोवडा समयास कट्टा. तशेंच मनशांक सोरून विकच्या अपराधा विरोध मागणे आणि जागृतेचो दीस, ह्युमन ट्रॅफिकिंग म्हणटा ताचे विशयंत मागचो दीस. तशेंच हे वर्स जुबलेवाचे असता. सैनिक, पोलीस आणि राखण्या व्यवस्था अधिकाऱ्यांचो जुबलेव, जे कोण सिक्युरिटी हातून काम करतात, जावं मिलिटरींत, पोलिसांत वा सिक्युरिटी जावन तांचो जुबलेव आयच्या दिसा आमी आचरण करता. तर आता आयच्या वांजेलाचेर आमचे मौन आमी कोचोवया, चित दिवन वाचया वा आयकोवया आणि उपरांत कितें संदेश आमकां राखून आसा तें समजूंक प्रयत्न करया. समार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 8 वळी 30 आनी 4 पर्यंत. आता धर्मदूत जेजू सरशी पाटी आयले आणि आपणे केल्लें आनी शिकयल्लें सगळें तांणी ताका कळयलें. तोवळ ताणें तांचे लागीं म्हळें, तुमी तुमचे इतल्याक एक व्हरेविंगड सुवातेक येया आनी थंय थोडो वेळ विश्व घेया. कित्याक इतलो लोक येतलो वेतलो की जेजूक आनी ताच्या शिसांक जेवंक सयत पुरसत मेळनातली. आनी ते माचव्यार सोडून तांचे इतल्याक एके एकसुरे सुवातेक गेले. पूण ते वेतात तें पळोवन सबारांनी ते खंय वेतात म्हूण पारकेलें. देखून सर्व शारांतावन पांय वाटेन ते सुवातेक ते धांवन गेले आनी जेजू आनी ताच्या शिसांच्या की पयलें वचून पावले. अशें माचव्या वयलो सकलो देंवताना जेजून वडेक लोकां जमो पळयलो. गवळी नातलेल्या बोकऱ्या बरी ते आसले, देखून ताचें काळीज मो वाडलें आनी तांकां तो जायतें शिकोवंक लागलो. देवाचें उतर हें वाकडणी तुका क्रिस्ता. पळोवन न्ही बडिनो, एक समस्यो वा एक पंथ आव्हान तुमचे मुखार उबें जाल्ल्या वेळार तुमी तें कशें फुड करतात. एक समस्यो, एक पंथ आव्हान, चॅलेंज तुमी कशें फुड करतात. आता थोडी रिॲक्शन हांव तुमच्या मुखार दवरता. एक कितें म्हळ्यार तिशीन हिशीन चिंती नासतना रप्पा कामाक देवचें. आता चिंत्या, तुमी घरचें नेसान न्हेसोन, आता चिंत्या दादल्यांचो हांवें उल्लेख करचो जाल्यार सर्ताव जावन लुंगी वा कांबाय न्हेसतात घरा आसतना न्ही. अशें चिंत्या, एकलो दादलो भायर आसा, घरा भायर आसा आनी सडन तो एक सोरोप पळयता जाल्यार तो कितें करता, लुंगी वयर उखलून बांदता आनी धांवता. म्हळ्यार ताणें तक्षण स्पंदन करूंक आसा त्या एका घडिताक. तो रावता, तेणें कॉल करता, पळयता म्हणून पळयल्यार सोरोप कांय वगतसो रावना न्ही. चिंते एक वाग आयलो. त्या वेळार ताणें कांय तिशीनशीन पळोवंक जायना.
जीव हातान धरून ताणें धांवचें. सो हाका म्हणटात त्या समस्याक तक्षण स्पंदन करचें. दुसरी रीत कशी आसतली? दुसरी रीत कितें म्हळ्यार तो समस्या फुड करच्या की त्या समस्येत तो फळाफळ घेवची. समस्या फुड करच्या की त्या समस्येत तो फळाफळ घेवची. आतां चिंत्या, एकल्याक पिडा आसा. सो पिडा आसली म्हणटाना त्या पिडेक करेक्ट ताणें वखद करिजे की नाका? करिजे. ऑफकोर्स मागजे. पूण केवल मागण्यांतच पिडा गूण जाता की? आजाप जावं पुरो, जायना म्हणून हांव सांगना. पूण जर आमी वखद घेता, जर आमी आमच्या भलायकेची काळजी घेता, तेन्ना त्या वखदा मुखांतर आमी घेवच्या केअरा मुखांतर, काळजी मुखांतरच देव आजाप करूंक शकता. पूण आमी केअरलेस केलें जाल्यार देवाकी कांय करूंक जायना. ना हांव वखद घेना, कांय करिना म्हणून रावले हांव जाल्यार तेन्ना देवूय असायक जाता. हाका म्हणटात फळाफळ घेवची. वखद करनासतना रावचें, आळसायेन भरचें, बेजबाबदारी दाखोवची. हाका त्या समस्येत फळाफळ घेवची म्हणटात. आतां त्या सोरपाचें वा त्या वाघाचें एग्जाम्पल आमी घेतलें जाल्यार, ना बा तो वाघ न्हय, ते एक माजर म्हणून रावलो जाल्यार तो मनीस, तो सोरोप न्हय, तो कांय केळसो सोरोप आसतलो, प्लास्टीक असो आसतलो म्हणून जर तो व्यक्ती थंयच रावलो जाल्यार आनी त्या समस्याक तो सारकें स्पंदन दिना जाल्यार परिणाम तुमकां कळीत आसा कितें जाता म्हणून. सो हांगासर हांवें एक समस्यो, एक चॅलेंज पंत आव्हान करचें तें आजचे 2 वाटो तुमचे मुखार प्रस्तुत केले. एक समस्याक, एक पंत आव्हानाक, एक चॅलेंजाक आमची 2 रितीची रिॲक्शन. आता आयच्या वांजलाक आमी गेल्या जाल्यार जेजून एका पंत आव्हानाक, एका चॅलेंजाक कशें स्पंदन केलें ताचे विशयी आमकां आयकूंक मेळटा. आता पळया, आयच्या वांजलाक आमी गेल्या जाल्यार थंयसर जेजू एक समस्या फुड करता. समस्या कसलो? जेजूचे शिस ताणें मिसावाक धाडिल्ले. कालच्या वांजलान आमी आयकलें, कालच्या न्हय पोरच्या ब्रेस्ताराच्या वांजलान आमी आयकलें. ताच्या 12 जाणां शिसांक ताणें कशें धाडलें म्हणून. आतां धाडिल्ले शीस फाटीं आयले. न्ही हांगासर आमी वाचलें पळया, धर्मदूत जेजूची फाटीं आयले आनी आपणें केल्लें आनी शिकयलें सगळें तांणी ताका कळयलें, तांणी वर्दी दिली. आतां जेजू कळीत आसलें ह्या मनशांक इल्लें रेस्ट जाय, तांची बॅटरी इल्ली चार्ज करूंक जाय, तांणी इल्लें मागण्यांत, रिट्रिटांत, ध्यानांत वेळ करसूंक जाय म्हूण. त्या देखून तो कितें करता? तांकां म्हणटा, येया आमी होरेविंगड सुवातेक या, इल्लो विशय घेवया म्हणून. आनी ते माचव्यार सोडून एक सुरे सुवातेक गेले. सो जेजूचें इंटेन्शन आसलें, ताची एक चिंतप आसलें वा ताचें प्लॅन आसलें, ह्या शिसांक घेवन इल्लो सुसेग घेजे, इल्लें रेस्ट घेजे, इल्लें विशेव घेजे म्हूण. पूण हे वचून त्या विशेव घेवच्या जाग्याक पावतना थंय ते माचव्या वयलो सकला देंवतना जेजून व्हड एक लोकां जमो पळयलो. आनी ते कशे आसले? गोवळी नातलेल्या बोकऱ्या बरी आसले. देखून ताचे काळीज मोवाळ्ळें आनी तांच्या गरजांक तो पावोवंक लागलो. हें ताणें चिंतूंक ना. हो आतां एक समस्या औचित्य ताचे मुखार उबो जाला. ताचें प्लॅन आसलें विशेव घेवचो, पूण हांगासर आतां सडन एक एमर्जन्सी म्हूण येता. एमर्जन्सी आमी आस्पत्रेक गेल्यार थंयसर एक एमर्जन्सी वॉर्ड आसा न्ही. सो थंय तक्षण पिडेस्ताक स्पंदन करूंक आसा. सो आतां तशेंच हांगासर एक एमर्जन्सी सिच्युएशन आसा. तें कालें म्हळ्यार ताका आयकूंक, ताचे तावन भलायकी जोडूंक इतलो लोक थंय राखून रावला. आतां हो एक समस्या. तर ह्या समस्याक जेजू कशें स्पंदन करता?
व्हड व्हड्यो समस्ये आमच्या मुखार आयिल्ल्या वेळार मुखार भोवून भयणीनो, थोडे फावटी आमी कितें करता म्हळ्यार आमीच जावन आमच्याच सत्तेचेर पात येवन आमच्याच संपन्मुळाचेर पात येवन आमी तो समस्या फूड करूंक वेता. तुमकां आनी एक एग्जाम्पल हांव दितां. सलमाव रायाचें. सलमाव राय दाविदाचो पूत राय जाल्ल्या वेळार ताका लोकांचो संको पळोवन एका रितीचें एंग्जायटी सुरू जालें. एका रितीचो गडबड ताचे थंय उपजली. म्हळ्यार ह्या लोकांक हांवें कशें सांबाळचें, इतलो लोक आसा, हांव आनीक तरणाटो म्हूण. तो देखून तो कितें करता गे म्हळ्यार गिबे म्हणल्या एका श्रायनाक, एका पवित्र जाग्याक वेता. आनी थंयसर तो देवा मुखार हो ताचो समस्यो मागण्यांत व्यक्त करता. तो म्हणटा, इतलो लोक आसा, ह्या लोकांक हांवें कशें सांबाळचें. आपणाची अस्कतकाय, आपणाचें उणेपण तो वळखून घेता. ह्या लोकांक सांबाळची तितली तांक, जाणवाई आनी बुदवंतकाय आनी संपन्मुळां म्हजे लागीं ना म्हूण तो देवा मुखार सांगता. आनी देव ताका त्या समस्याक परिहार दिता. पळया, हांगासर हो सलमाव आपणाचेच सत्तेचेर पातये नासतना, आपणाच्याच संपन्मुळाचेर पातये नासतना देवा लागीं आपणाचो समस्या व्हरता आनी देवा तावनूच ह्या समस्याक परिहार तो आशेता. त्या देखून समस्या आयिल्ल्या वेळार आमच्याच सत्तेचेर आनी आमच्याच संपन्मुळाचेर पात येवन तो समस्या परिहार करच्याक आमी उडच्या की सलमावचो आमी उडास दवरिचे. तो देवाक लागीं गेलो. देवा तावन तो आदार जाणवाई मागा लागलो. देवाची म्हाका गरज आसा, म्हज्यानच हें करूंक जायना म्हणून खालतो तो जालो. जेजूय पळया. जेजूचे एक प्लॅन आसले की ते विशय घेवचो. पूण हांगा आतां तो कितें करता, ताची गरज मागून, ताचो आदार मागून जायतो लोक आयला. त्या देखून तो कितें करता, आपणाच्याच प्लॅनाक चिटकोवन रावनासतना, ना म्हजें प्लॅन आतां रेस्ट घेवचें, त्या देखून म्हाका दुसऱ्या कामाक पुरो वेळ ना बा, हांवें म्हजें काम करूंक आसा, हांवें म्हजें काम करना जाल्यार म्हजें काम करूंक कोण येता म्हूण अशें तो हांकारी जायनासतना तो कितें करता, लोकांच्या गरजांक पावता. वा आनी एका रितीन म्हणचें म्हळ्यार तो देवाची खुशी करूंक मुखार वेता. देवाची खुशी कितें आसलें, देवाची खुशी ह्या लोकांच्या गरजांक पावचें. जेजूची खुशी कितें आसली, जेजूची खुशी रेस्ट घेवची. पूण आतां जेजू कितें करता, ताची खुशी सायडीन दवरून देवाची खुशी पाळच्याक मुखार वेता. आनी जायते कडेन आमी पळयता जेजू मागण्यांत वेळ करसिता, प्रत्येक जावन रातीचो वेळ एक सुरे सुवातेर. आनी ह्या संदर्भार तो कितें करता, ताका त्या दिसा फूड करूंक आसचे समस्ये वा पंत आव्हानां तो सकड बापा मुखार हाडटा. बापा तावन मार्गदर्शन घेता, बापा तावन सकत जोडटा, बापा तावन आदार जोडटा. आनी अशें ते समस्ये फूड करच्याक तो मुखार वेता. उडास दवरा, जेजू 100% देव, 100% मनीस आसलो. कशें आमकां समस्या आसात, कशें आमकां पंत आव्हानां आसात, तशें जेजूकी आसलें. आनी ह्या संदर्भार तो देवाचेर पात येवन बापाचो आदार घेवन बापाच्या मार्गदर्शनाखाल ते समस्ये फूड करूंक तो वेता. त्या देखून कितें जाता की म्हळ्यार ताका न्हय मात्र ह्या लोकांक ताच्या गरजांक पावोवंक, तांकां कितें गरज आसलें तें दिवंक ताच्यान साध्य जाता. मात्र न्हय, व्हडल्यांतलें व्हड अजाप 5,000च्या की चड लोकांक वाडूंक सयत ताका तयार जाता, ताका साध्य जाता.
ताका साध्य जाता. ते देखून मुखार भोवन निबडिनो देवाचो आदार मागचे म्हळ्यार तें खाली श्रायनांत वा इगर्जेंत वा मागण्या वेळार मात्र न्ही. देवाचो आदार आमी सदांच जोडूंक जाय. सदांच जोडूंक जाय. कशें जेजूक त्या लोकांक पळयतना कनवळाय भोगली की तशें जेजूक आमकांय पळयतना आनी आमी समस्यांत रेवडल्ले पळयतना आमी ते कश्ट फूड करूंक कश्टांचे पळयतना आमचेरय तो कनवळेन भरता आनी आमकां तो आदार दिवंक तयार आसा. आदार दिवंक तयार आसा. ताचो आदार नाका म्हजे इटल्याक हांव चलता म्हूण सांगून आमी हांकारान भरल्या जाल्यार जेजू कांय करूंक जायना. ताच्या बदलाक जेजू म्हाका तुजो आदार दी, जेजू म्हाका तुजें मार्गदर्शन दी, हे समस्यांतले वयर येवंक म्हाका कृपा दी म्हणून जर आमी मागता जाल्यार तेन्ना खंडीत जावन ते समस्ये फूड करूंक जैते वून जावंक आमकां साध्य आसा. असल्या एका कृपे खातीर आज आमी मागया. भोवन निबडिनो हें कीर्तन तुमकां सगळ्यांक कळीत आसचेंच. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना, कीर्तन 23. आनी ह्या कीर्तनांत आमकां कितें समजूंक मेळटा गे म्हळ्यार आमचो देव कशें आमकां आदार दिवंक तयार आसा. आमकां आदार दिवंक तयार आसा. तो कशें आमच्या काळजेन भरला, कशें आमकां तो सांबाळटा, राखता म्हणून बारीक सापूरबायेन तो विवरिता. आमच्या जेजूक तो एका गवळ्याक सरी करून कशें गवळी आपणाच्या हिंडाचो राखण करता, सांबाळटा, राखता, तशेंच जेजूय आमकां सांबाळटा, राखता म्हणचे हांगासर आमकां स्पश्ट दाखोवन दिला. तर हें कीर्तन आतां आमी भक्तीपणान मागया. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पासवो सेरो मेळटा ते तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सरशी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या बुयेरांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियोंचो ना. कित्याक तूं म्हजे सवें आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसात ती म्हाका धैर्य दितात. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. गर्द जेवण म्हज्या दुस्माना हुजीर तुवें तयार केलाय. तेलान म्हजें मातें तूं मागताय. म्हजें कोप बरोवन वमतता. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया माया म्हजे सवें आसतली आनी सर्वेस्पराच्या घरी सदां काळ हांव जियेतलो. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. घरचे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव
आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरता. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलाय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्या. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतां. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. पळोवन निबडिनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन अनुष्या मोंतेरो कोप्पा चिकमंगळूर तावन, क्वीनी नजरेत बायंदूरू उडुपी तावन, विल्मा पिंटो न्यूझीलंड तावन, जुलिएटा तवारेस करोना अल्दोना गोंयां तावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागताव. त्या सांगता मतायस आनी जानेट सेरा कुवेट तावन, मायकल आनी जानेट मोनिस अग्रिपादा मुंबई तावन, स्टीवन रोच आनी नीता मरिया डिसोजा पेरमन्नूर मंगळूर तावन, जॉन आनी रीटा रोबो मंगळूर तावन,
काजर असो दी संभ्रमतात शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे. त्या सांगता देवदीन जेकब जेसी फर्नांडीस शंकरा परतावन जोझफ फुर्तादो कासिया मंगळूर तावन हांकां सर्वेस्पर देव सासणीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक आपुरबायेचो दीस मागता. परत मेळया मोगसो.